भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवारम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 136 Alleluia सर्वेस्पराक अर्घ दिया कित्याक तो बरो कित्याक तसो मोग सासनात तकता. देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक तसो मोग सासनात तकता. धन्याच्या धन्याक अर्घ दिया कित्याक तसो मोग सासनात तकता. एकलोच तो असर्या करता कित्याक तसो मोग सासना थकता. एकलोच तो असर्या करता कित्याक ताचो मोग सासना थकता. कित्याक आज म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान आज शाबतच्या दिसा आज बसुणी आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 त्या खातीर आज आमी देवाक अर्घ दिवया. जणेकले आमचो हात उक्ते दवरया आनी आमची जबाब कित्याक ताचो मोग सासनात थकता म्हणया कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. हालेलुया सर्वेस्पर अर्घ दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. देवाच्या देवाक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग सासनाक धन्याच्या धन्याक अर्घ दिया कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. एकलोच तो असर्या करता कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. जाणवायन ताणें मळाब रचले कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. उदकाची ताणें पृथ्वी स्थापीत केली कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. वोट दिवे ताणें रचले कित्याक ताचो मोग सासनाक दीस थकता. सोलोंक सूर्यो कित्याक ताचो मोग सासनाक रात थकता. सोलोंक संद्री म्हणे नकेत्रां कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. इजिप्तच्या मलगड्या पुतांक ताणें जिविशी मारले कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. इस्रायलाक ताचे मदलो ताणें भायर काडलो कित्याक ताचो मोग सासनाक बळवंत थकता. हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान कित्याक ताचो मोग सासनाक तांबडो थकता. दर्यो ताणें दोशी केलो कित्याक ताचो मोग सासनाक ताच्या थकता. मदल्यान इस्रायलाक ताणें उतरयलो कित्याक ताचो मोग सासनाक ताणें थकता. फारावेच्या ताच्या सैन्य सगळे बुडयलो कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. आपल्या परचें
वरचे अरण्यांत ताणें चलोवन वेले कित्याक तसो मोग ससनाक व्हड तगता रायांचो ताणें संवार केलो कित्याक तसो मोग ससनाक बळिश्ठ तगता रायांक ताणें जिविशी मारले कित्याक तसो मोग ससनाक अमोरितेच्या तगता राया सियोनाक कित्याक तसो मोग ससनाक भाशणाच्या राया तगता ओगाक कित्याक तसो मोग तांचो ससनाक देश ताणें तगता दायज करून दिलो कित्याक तसो मोग ससनाक आपल्या तगता सेवका इस्रायला दायज करून तो दिलो कित्याक तसो मोग ससनाक आमच्या तगता कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक तसो मोग ससनाक आमच्या तगता दुस्मानाच्या हातांतली आमकां सोडयली कित्याक तसो मोग ससनाक तगता सगळ्या प्राणियांक तो पोसता कित्याक तसो मोग ससनाक तगता सर्गीच्या देवाक अर्घा दिया कित्याक तसो मोग ससनाक सर्गीच्या तगता देवाक अर्घा दिया कित्याक तसो मोग ससनाक तगता म्हज्या मोगाच्यान केदाळ रे आमकां टायम आसता त्या वेळार साम 136 अपुरबायन आमी वाचूंक जाय देवाक अर्घा दिवंक जाय देवाक स्तुती करूंक जाय आज शाबतचो दीस अर्घा दिवचो दीस वाकणचो दीस विश्वचो दीस हर एका दिसा केल्ल्या सर उपकार आमी नियाळ्ळ तर देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय पळय आयची एक अपुरबायची भासोणी मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 म्हणटा की देखून तुमी भियानाकात जायत्या गिरबुजा प्रास कितल्या की चड मोलाची तुमी वाचया आमी वर्स 26 जाता वाचया देखून मनशांक भिये नाकात देखून मनशांक भियानाकात आज कोणें म्हणला तुमकां कितें कितें नाका जाल्यो गजाल्यो ती गजाल्यो आज तुमच्या मोतीन दवरन परतून परतून आट्योवन तुमी भिरांत धरिनाकात भिरांत धरिनाकात हांगा म्हणटा उतार देखून मनशांक भियानाकात आज खंयचे खंयचे सांगले उतराचेर बावरतून कावजून रातभर न्हीद तुमची पाडकन तुजी शुगर तुजी बीपी तुजी पिडा वाडोवन घेनाका आज देव म्हणटा आज पळय म्हणटा की आमकां 31 देखून तुमी भियानाका जायते गिरबुजा प्रास कितल्या की चड मोलाची तुमी देवाच्या दोळ्या मुखार मोलाची तुमी आज आमचे समचे मोल एकडे चिंत्या आमचें नांव देवाच्या हाताच्या तळटाचेर कांतयल्या वय जाल्यार तूं काले अस्कत घी तूं काले कावजणेचो भुरगो घी या भुरगे घी देवस म्हणटा बायबल म्हणल्यार एक देव उलोवची ती उतरां देव उलयता तो व्यक्ती तुजे कडेन उलयता आसा हर एक वेळा हर एक घडी हर एक समस्येच्या वेळा देव तुजेले उलयता मुखार वाचचें आमी 26 सांगता थांपून आसा ते सकड उक्ते जातले आं. आणि गुपीत आसा ते सकड परगट जातले आं. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता आं. ते तुमी उजवाडान सांगा आं. आणि तुमकां गुठान सांगला ते आं. तुमी पाक्यार तावन गाजया 28 कुडीचो जीव काडतल्यांक भिये नाकात आं. कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे ना सकानात कुडीचो जीव काडटा म्हूण कोणी सांगता जाल्यार भियानाका आत्म्याचो जीव काडूंक तांच्यान जायना देवसरान जोबाच्या कुडीक हात लायले आत्म्याक हात लावंक जावना मुखार पगार कूड आणि आत्मो दोनी एमकोणान नाश करूंक शकतल्याक भियेया आज कोणाक भियोंक जाय देवाक भियोन चला आज पातकातून मेकळे रावून देव भिरांतीन आमी रावश्यो जाल्यार देवाच्या मोगांत आमी एक जावंक शकता आज कोणी सांगल्या उतरां भियोन तात्कालीक काणयेक भुला नाकात आज कोणी म्हणटा तुजो जागो आनी कितें जाता तूं थंय पळोवंकोस हांगा पळोवंकोस त्या वस्तूचें ध्यान दिनाकात तुजो सर्ग आनी संवसार रचला तुका 1 एकर 2 एकर 3 एकर जागो जिल्ल्या त्या देवाक भियोन चल ताचेर भरोस दवर जागो ताणी तुका दिला त्या खातीर आज ताका कळीत आसा तुका खंय तावन खंय चलोन व्हरचें म्हणून आयसाय चॅप्टर 35 वर्स 4 आमकां म्हणटा एकडे पळया भिवकऱ्या काळजांच्यांक सांगा धैर्य या भिये नाकात धैर्य या भियानाकात कित्याक तुमचो देव हांगा आसा तुमचो देव तुमकां मेळटे आसा तुमच्या देवान तुमकां रचला तुमच्या देवाच्या हाताचेर तुमचें नांव कांतयल्लें आसा तुमच्या हर एकीच्या दोळांतलीं दुकां देवाच्या नदरे मुखार आसात कित्याक देव रात आनी दीस तुजे नदर लावन आसा आनी हर एका वायट हातावन साम 121 वर्स 8 म्हणटा की हर एका वायट हातावन तो तुका राखता आनी सांबाळटा आतां पळया मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 34 पळया मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 34 फाल्यांचे चिंतून फाल्यांचे चिंतून खंत काण हुस्को काण रोडोर कांगाल जावन कावजेवन बसनाका फाल्यांची खंत फाल्यांक फाल्यांचे सोमाराची खंत सोमाराक सोड आज आयतरो दीस इल्ले बरें खा जे कुटमावटू राव कुटमावटू जेव इल्लेशे समाधानी राव कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा
देव तुका सांबाळटा. फाल्यां सोमाराच्या दिसा कितें करीचे देव तुका आदार दिता. फाल्यां परतून सकाळीं उठयतलो देव तो सगळो दीस तुका राखून व्हरता. आज पुरा खंत काडन फाल्यांची परवाची एका हप्त्याची खंत काडन सकाळीं उठोवंक जायना कितें फायदो आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनू आज उतार म्हणटा की फाल्यांची खंत फाल्यांक सण सोड. आमी एका हप्त्याची एका म्हयन्याची 10 वर्साची पुरा खंत घेता आनी थोडी खंत घेवंक जाय आमकां. म्हणल्यार आजच पुरा खावन ओमते घालून बसत जाल्यार फाल्यां कांय आसचें ना. त्या खातीर इल्लेशे वेळा आमी चिंतून की आसा न्ही की ओवर टेंशन घेवन बसचें न्ही. देवा काल जाता कितें जाता ना देव देव आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें इल्लें ध्यान दवरूंक जाय. देव आसा म्हणून पुराय सोडून सोडचें न्ही. इल्लें केअरफुली रावूंक जाय. हर एक ध्यान दवरूंक जाय. आमची जिवीत त्या मांडावळ्या प्रमाणे आसूंक जाय. पळय परतून पळय म्हणजे आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 1 पळय आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 1. तर आता जाकोबा तुका रसलेलो सर्वेस्पर अशें तुका म्हणटा. रसलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. इस्रायेला तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें सांगता. आकारलेलो सर्वेस्पर तुका आकारलेलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. भिया नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. कित्याक हांवें तुका सोडयला. म्हज्या मोगाच्यो थोडी गजाल्यो हांगा आमकां जायते प्रॉमीस बायबल आयकूंक मेळटा. भिया नाका भिया नाका भिया नाका. जायते फावटी आमी कावच्योन भियोन घराच बसून आसा. थोडे फावटी कितें काम करूं कितें बिजनेस करूं भियाता. जेजू क्रिस्ताचे भरोसो मुखार वच. कितें करूंक चिंताय थर्ड पातळी दवर आनी मागणें कर. एटलिस्ट एक बिजनेस करताय एक बरो धंदो करता एक घंटो तुवें सोम्या लागीं बस आनी सांग सोम्या हांवें करयेत की म्हाका तूं कळीत कर म्हाका शिकय म्हाका आदार दी. तुवेंच म्हाका गायड करीचे. तूं म्हाका सांग हांवें कितें करचें म्हूण. तो देव तुका रायट गायडनेस दिता. दोळे धांप्या घडये माग्या. ह्या गायनान भाग घेत आसतना हांगासर 2 टेस्टिमनी आयकत आसतना संपूर्ण आमची जिवीत त्या सोम्याक समर्पीत करया. ताची दैवीक काकूत आज आमी अनुभव करया.
हांव क्रिस्तीन हो नांवार्थावन उलयतां. म्हज्या फ्रेंडाची आनी ताच्या नवऱ्याची साक्ष दिवंक येता. ताणें म्हाका सांगलें तांकां एक इंटरव्यू आसली तातूंत मागूंक सांगलें आनी हांवें ते 3 वरांच्या मागणेंत मागलें आनी तांणी दोगां इंटरव्यूक पास जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हूण सांगलें आनी तांणी दोगां बरे तरान पास जावन आतां ती बायला गांवां पावल्यात आनी तशेंच ही साक्ष सांगूंक गळाय केल्ल्याक हांव धन्य देवा कडेन मोक्षाने मागतां. तशेंच म्हज्या जिवितांत म्हज्या धन्य देवान म्हाका ल्हान व्हड उपकार केल्ल्या खातीर हांव काळजांत आर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक ते बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हांव रेनिशा, हांव म्हजें टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे बायला गांवांक वचूंक ट्राय करतालें पूण ताका मस्त आडकाळे येताले देखून हांवें पिटिशन घाल्लें पूण आतां म्हजे बाय बरे तरेन वचून बायला गांवांक पावला आनी ते ड्युटेकय जॉयन जाला. इतले व्हड उपकार केल्ल्या म्हज्या देवाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावरतां. तशेंच आमच्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचोय काळजांतल्यान उपकार बावरतां. 5 बासोन्यो आमी जण केले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिया नाकात आनी तांकां तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्प तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना, तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्प तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आयजाय चॅप्टर 62 वर्स 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली, तुझ्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शास्तीचो करार करतलो, सासणाक थकता तो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. उडपीतान उलयतां. हांव म्हजी 3 टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांवें 3 टेस्टिमनी ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका मागता म्हूण सांगिल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें तें हांव रिपीट करनासलें. पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हजी धूव IELT एग्जाम पास जालें. दुसरी जावन आसा म्हज्या धुवेक एक बरें काम मेळोंक मागोवंक सांगिल्लें, ताका आतां बरें काम मेळ्ळां. तिसरी जावन आसा म्हज्या नातवाक 1 म्हयन्या भितर 2 फावटी ताप आयिल्लो, आतां तो बरो आसा. हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां देवान म्हाका केल्ल्या सर उपकाराक आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा खातीर सदांच मागतां. आर्गां तुका जेजू, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हांव विरार्थावन टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. काल म्हाका संजेर इतले धंपर दुखताले की म्हज्या पांयान चलोंक म्हाका जायनासलें, इतलें दुखतालें. रातीक हांव प्रेयर करताली, रातीक सांगलें गुंडाळेतान सर्वेस्पर हांव तुका उलो मारता, ऐक म्हजे मागणे आनी म्हाका बरो कर आनी हांव बरी जाताली. सोमया सकाळ रातभर हांव न्हिदोन अशें प्रेयर म्हणटाली आनी सकाळी परतून कशें कशें काम केलें हांवें आनी मागीर हांवें सांगलें 3 वरां म्हणसर म्हाका बरें कर जेजू आनी हांव बरी जाताली. तेन्ना हांव तुजी टेस्टिमनी दिवंक म्हूण हांव जेजून म्हाका हांव दनपारां न्हिदली तेन्ना जेजून म्हाका बरें केलें आनी हांव आतां बरी आसा. म्हजो पांय बरो केल्यात. हांव टेस्टिमनी दितां. जेजूक आर्गां, होगळाप आनी महिमा. खरोच जेजू जिवंता, जेजू म्हज्या सांगात आसा म्हूण हांव जेजूक आर्गां दितां, होगळाप दितां. महिमा जेजू आनी प्रकाश ब्रदराक बी आर्गां. थँक्यू. एगडी म्हज्या मोगाचें आमचे थोडे धांप्या माग्या आसा. आयतार असो दीस कुटुंबां सांगता मागणे करचो दीस, कुटुंबां सांगता बरसोचो दीस. आज आयताराचे भाग्यवनपणे सांबाळूंक मिसाक वयचो दीस, मागण्यांत भाग घेवचो दीस. आज देवाक अर्घा दिवया आमी, ताची दैवी सकत आमी अनुभव करया. वायट तत्वान आमकां निवार म्हणून मागया. सगळ्या अनकाराच्या सक्तेतून आमकां सुटका लाभे म्हणून मागया. काळोखाच्या पुदवेंत आमकां सोडय सुमया म्हणून मागया. तुज्या दैवी कृपेन आमकां भर सुमया म्हणून मागया. मंगळा बापा, आज हांवें मागता हांव ICUन वेंटिलेटर मनाच्या तणेर आसल्या जण एकल्या भाव भयणांक बापा तुमचो समाधानाचो दातर तुज्या भुरग्यांक समाधानान वाडय. निवार वायट जाता बापा. बापा कॅन्सरचे पिडेर वळवट आमचेर कितली हजारांनी नांव आयलां बापा, तांचे दया दाखय बापा. बापा आमी मागता बापा तुजी काकू तांचे दाखय बापा.
निवार वाईटातावन निवार विघ्नातावन निवार अस्कतकायतावन सगळ्या सांकळेतावन सुटका लाभे म्हणून तुझ्या लगे परत मागता आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजनो आयतरोचो दीस एक मोठी बोरी करणी आमी करया. तुझ्या वाड्या जमत असल्यार वाड्या जमतीन वच, घरा बसून रावा नाका. आज आयतार तुझ्या एरियान खंय वाड्या जमत आसा स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटी वचून भाग घे. नाजाल्यार 3-4 बरो एक दिमिगान माग आस, नाजाल्यार खंय एक पिडेस्त आसा वचून भेट दी. आयचे दिसा हे बरी करणी आमी करूंक जाय. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी वर्त्य कृपेन भरून दी. 4 टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. Lord, I'm Jonita giving this testimony of my daughter. Some amount was being less for us to pay her college fee. So I sent a petition to Brother Prakash. He gave me the word of God. Philippians 4:19, 2 Corinthians 9:8. I went on repeating, unexpecting to 2 of my friends. They called and they said they will help for me. That's how we could clear her college fee and she joined for college. Thank you, Jesus. Nothing is impossible with God. You are great, Lord Jesus, and highly to be praised. Thank you, Brother Prakash and his team, for praying for my daughter. Thank you, Jesus. Love you, Lord Jesus. All glory and praises to you alone, Lord Jesus. Praise the Lord. Alleluia. I am Brenda. I would like to give my testimony for all the blessings that I have received from the Almighty God. First and foremost, I would like to ask for forgiveness for giving the testimony late. Few years ago, I had been in a lot of depression, and due to my personal family problems, I did not know what to do in life. I put a petition in the Divine Mercy group and I received the word of God. The Bible promises that there is a future for everybody. The words of God are a promise, and all those promises have been fulfilled in my times of difficulties. I would like to praise God Almighty and our Lord Jesus Christ, our Savior, for all the numerous blessings I have received through the word of the Bible. And I believe, even though I am still in some situations where I do not know where to go, but I know it is through the Bible that I will receive all my prayers will be answered. I would like to thank the Divine Mercy Group team for all their prayers and for teaching us the Word of God and bringing us closer to God through the Bible. The Bible is the only book that teaches us God, our Almighty God. Nothing is impossible for our God. Thank you, Divine Mercy Group, for bringing us closer to God through the Bible. Praise the Lord. Praise be to Jesus. Praise be to the Holy Spirit. Alleluia, alleluia, amen. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवान आमच्या कुटुंबान केल्ल्या सकट बरेपणा खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या मांयची टेस्टिमनी दिवंक शेता. म्हज्या मांयक सुमार राती 10 वरार मस्त तिच्या लंग्सांत उदक भरलेलें. ती मस्त सिरियस जाल्ली. तिका स्वास काडूंक जायनाशिल्लें. आमी बेगीच एम्बुलंसा आपोवन तिका बेगीच हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. तितल्या वेळार डॉक्टरान तिका घेवन तिका ट्रिटमेंट दिलें. सुमार 4 दीस हॉस्पिटलांत आसलेली ती. हांवें त्या वेळार डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घाल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें. तें देवाचें उतर आमी सदांच रिपीट करता आसलें हांव. आतां ती मस्त बरी आसा. देवान तिका आपूण बरें केलां. तशें तिचे पांय दुखपी देवान आपूण बरें केलां. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव सदांच बरें मागतां. तांकां बरी भलायकी, देवाची शुभवर्ता प्रगट करून धैर्य कृपा कुमक आनी आदार तांकां दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीसस. Myself Jyoti from Bangalore. During last week I had severe gastritis. I was not able to take food also. So I sent a prayer request to Brother Prakash. Brother Prakash sent me the word of God. Then I repeated the word of God. Then there itself on my duty. Within 15 minutes I got relieved from the severe epigastric pain and gastritis. I thank the Lord for healing me. I thank Brother Prakash for sending the prayer and praying for us. Thank you.